The Goa University Campus Students Union paid a courtesy visit to Governor's Palace today. Union President Ritik Mandrekar highlighted concerns including hostel mess food quality, transportation, and other key students' issues, seeking the government's guidance and support. आणि आमची ही आयज सरां वांगडा कर्टसी विजीट आशिल्ली. ह्या विजिटा बरोबर आमी आमचो जो इलेक्टेड पॅनल आसा आमी युनायटेड युनिवर्सिटीच्या अंडर हे इलेक्शन कंटेस्ट केल्लेले आनी आमी आयज कर्टसी विजिटा खातीर हांगा येयल्लेले आसले. सो ह्या विजिटा बरोबर खुबशे इश्यूज आहा पळय किंवा खुबशे जे भुरग्यांचे दुखणे आसा ते आमी आयज सरा मुखार मांडला. भितुरलो मेजर एक दुखणें म्हणजे की युनिवर्सिटीन आमचो विजन आसा की एक स्टुडंट लेड प्लेसमेंट सेल येवपाची गरज आसा. हेजो हेतू कितें की आयज एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो खंय ना खंय अप टू दी मार्क ना. भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट जाय, जॉब जाय, सो ते कशें कितें करूं शकता हेजो प्रपोजल आमी सरा मुखार मांडला. सेकंड गजाल आहा ती ट्रान्सपोर्ट. युनिवर्सिटीन काणकोण ते पेडण्या पर्यंत भुरगे येता. थोडे भुरगे येता पळय ते सकाळी 3-4 बसी चेंज करून येता. थोडे येता पळय ते सामके सकाळी फुडें येताना किंवा वयताना बसी पॅक आसता, फूल आसता. थोड्या भुरग्यांक प्रायवेट ज्यो बसी आसात पळय ते घेयना हाफ टिकेटी खातीर. सो हो इश्यू सुद्दां आमी थंयसर मांडलेलो आसा. थर्ड आसा पळय तो कॅम्पसान वायफाय म्हणजे एक बेजीक नेसेसिटी कशी भुरग्यां खातीर आनी तीच आयज भुरग्यांक अप टू दी मार्क मेळना. सो आयज आमकां दिसता की वायफाय जेका आमी पयशे पे करता पळय तेजी फॅसिलिटी आमकां मेळपाक जाय. फक्त वायफाय कशें मेळटा आमकां लॅपटॉपाक यूज करूंक मेळटा रजिस्टर करून, फोनाक आमकां यूज करूंक मेळना. सो भुरग्यांक खुबशे डिफिकल्टीज जाता. कितें जाता की असायनमेंट करपाचो आसता, IAS आसता, प्रोजेक्ट आसता आनी हेका वायफाय गरज आसा. ही एक बेजीक नेसेसिटी कशी भुरग्यां खातीर कॉलेजीच्या आनी युनिवर्सिटीच्या. सो तो सुद्दां आमी इश्यू मांडलेलो आसा. त्याच पद्दतीन आयज आमी सांगपाचें म्हटल्यार आमचे रिलेटेड टू कॅन्टीनान हायजीन अप टू दी मार्क ना. सो तो सुद्दां खंय इम्प्रूव जावपाची गरज आसा आनी प्रॉपर स्टँडर्ड्स येवपाची गरज आसा, इन्स्पेक्शन जावपाची गरज आसा. हेजेरूय आमी सरां वांगडा उलयल्ले आसा. आनी एट दी एंड हॉस्टेलान कितें जाता की आमची गोंयची खूब भुरगीं हॉस्टेलान रावता पूण हॉस्टेलाचे जे मेस आसता पळय थंयसर कूक आहा तो म्हाका दिसता की गोवन ना. सो एक गोवन कूक आसपाची खूब गरज आसा. कितें जाता की आमची इतली गोंयची भुरगीं युनिवर्सिटीच्या हॉस्टेलान रावता बट गोवन कुकूच ना जाल्यार आतां खंय ना खंय भुरग्यांक तो एक त्रास जाता की जाय तशें जे गोंयचें जेवण आसा पळय तें भुरग्यां मेरेन सारकें पावना. कित्याक गोंयचें जें जेवण आहा पळय तेका एक वेगळीच रूच आसा, वेगळीच टेस्ट आसा. सो एक गोवन कूक आसपाची सुद्दां युनिवर्सिटीन खंय ना खंय गरज आसा. हे इश्यूज आहा पळय ते आमी सरा मुखार मांडलेले आसा. तशेंच युनिवर्सिटीन जो भुरग्यांनी आमकां मॅन्डेट दिला पळय तो आयज आमकां भुरग्यांनी जी मॅन्डेट दिला तो आयज आमी काम करपाची तयारीन लागलेले आसा. सगळे आमी कितें ना कितें एफर्ट्स घालता आनी सांगपाक सोदता की आमी एक ग्रिवियन्स सेल सुद्दां भुरग्यां खातीर तयार केला लेड बाय स्टुडंट. कितें जाला की जगान सुद्दां आयज म्हाका दिसता की उलोवपी लोक खूब जाला, आयकपी लोक खूब कमी जाला. सो आमी हो ग्रिवियन्स सेल भुरग्यां खातीर इंट्रोड्यूस केला. हेजो हेतू आहा की भुरग्यां मेरेन वचप, भुरग्यांचे इश्यूज आयकून घेवप आनी तांकां सोल्युशन दिवपाक ट्राय करप. सो हो इनिशिएटीव आमी एज अ युनायटेड युनिवर्सिटी म्हणून युनिवर्सिटीन घेतलेलो आसा.